तुमचे डॉक्टर पेडणे तालुक्यातले ना म्हणटा तशे नावाजलेले डॉक्टर्स, तुमची फॅमिली तशी नावाजलेली चणेकर फॅमिली म्हणून आसा आणि आयज ना म्हटल्यार जाल्यार तुवें एक मोठे काम केले त्यामुळे आमच्या जॉयंट आमचे CSIR UCG नेट एग्जामिनेशनान देशान 25th रँकाचेर आयिल्लो आसा. ही एक आमकां ना म्हटल्यार पेडणेकरांक एक गौरवाची गोष्ट, तशेंच गोंयच्या संपूर्ण लोकांक एक मोठी गोष्ट आसा. हे जे येदे व्हडले जे तुवें आमी म्हणटा तशे धनुश्य उचलले आणि संपूर्ण देशान 25 येवपाचे जे आयज तुवें मोठे काम केले, कितें सांगपाक सोदता आणि कशा पद्दतीन ताची सुरवात केल्ली? ओके, सो म्हजें नांव ऋषिकेश चणेकर, म्हजो मूळ गांव पेडणे. हांवें म्हजें शिक्षण 12वी नंतर 12वी मागीर फिजिक्सान केलें. सो म्हजें जे BSc आसा 3 वर्सां BSc ती हांवें मडगांव पार्वतीबाई चौगुले कॉलेज हांगासरल्यान कंप्लीट केली. मागीर म्हजी MSc मास्टर्स ऑफ सायन्स इन फिजिक्स हांवें म्हजी IIT हैदराबाद इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी हैदराबाद हांगासरल्यान केली. सो म्हाजो पयलीं पासून हो एक गोल आशिल्लो, एक लक्ष्य आशिल्लो की हांवें फिजिक्स ह्या फिल्डान कित तरी संशोधन किंवा कित तरी रिसर्च करचो. सो हाका लागून आमच्या भारतात खुबशे अशे इन्स्टिट्यूट्स आसात, इन्स्टिट्यूट्स ऑफ हायर एज्युकेशन, जंय तुका PhD शिक्षण मेळटा, विच इज रिसर्च ओरिएंटेड शिक्षण. सो हाका लागून तुका हातून तुका ह्या प्रोग्रामांनी PhD प्रोग्राम्सान जर तुमकां एडमिशन जाय जाल्यार तुमकां खुबश्यो एग्जामी आसात. तातूंतली वन ऑफ द टॉप मोस्ट एग्जामिनेशन जी आसा ऑल ओव्हर इंडिया, दॅट इज जॉयंट CSIR UGC नेट एग्जामिनेशन, जी तुका नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी, जी भारत सरकारच्या शिक्षण मंत्रालयाच्या अंडर एक एजन्सी आसा, ती तुका वर्सान 2दा कंडक्ट करता. वन इज इन जून अँड दी अदर वन इज इन डिसेंबर. सो ती एग्जाम हांवें डिसेंबर 2025 आन्सर केल्ली आणि ताजोच हो रिजल्ट आयला. त्या एग्जामी बद्दल जर हांव कांय शब्द उलोवपाचे जाले म्हाजे, जाल्यार ही एग्जामाचे जे तुका स्टुडंट्स क्वॉलिफाय करतात त्या स्टुडंट्सांचे तुका डिव्हिजन 3 कॅटेगरीजान जाता. सगळ्यात पहिली आणि टॉप मोस्ट कॅटेगरी जी आसा दॅट इज JRF, म्हणजे की ज्युनियर रिसर्च फेलोशिप. जे स्टुडंट्स तुका ह्या कॅटेगरीन क्वॉलिफाय जाता तांकां तुका CSIR म्हणजे की काउन्सिल ऑफ सायंटिफिक अँड इंडस्ट्रियल रिसर्च, जी एक तुका बॉडी आसा ऑफ सायंटिफिक इन्स्टिट्यूशन्स ऑल ओव्हर द कंट्री, किंवा UGC युनिव्हर्सिटी ग्रांट्स कमिशन, ह्या दोनाय संस्थेच्या खंयच्या एकाय संस्थे कडल्यान तुमकां फंडिंग मेळटा टू कॅरी आउट रिसर्च इन युअर फील्ड. माय फील्ड इज फिजिक्स. फर्स्ट कॅटेगरी ही तुका फर्स्ट कॅटेगरी आणि टॉप मोस्ट कॅटेगरी. सेकंड जी तुका कॅटेगरी आसा दॅट इज लेक्चरशिप किंवा असिस्टंट प्रोफेसरशिप. जे स्टुडंट्स ह्या कॅटेगरीन क्वॉलिफाय करतात त्या स्टुडंट्सांक तुका JRF मेळना, पूण तांकां खंयच्या एका कॉलेजी किंवा युनिव्हर्सिटी, गव्हर्मेंट कॉलेज किंवा युनिव्हर्सिटी जर तुमकां प्रोफेसराची पदवी जाय जाल्यार तुका ही एलिजिबिलिटी मेळटा सेकंड कॅटेगरींतली. आणि थर्ड कॅटेगरी म्हणजे दॅट इज ओनली PhD ओनली कॅटेगरी. हांगा तुका एक बेसिक एलिजिबिलिटी मेळटा PhD परस्यू करपा खातीर, पण तुका JRF मेळना आनी तुका लेक्चरशिपूय मेळना. थर्ड कॅटेगरी तुमकां चड काय खबर ना, पण ह्यो तुका 2 मेन कॅटेगरीज ज्यो आसात त्यो JRF आणि लेक्चरशिप. सो पहिल्या कॅटेगरीन तुम्ही संपूर्ण देशांत 25 आयिल्ले आसा, मोठे जे हे उचललेले आसा. हांव अशें म्हणटा की हे जर करीत आसतना तुमचे वडील जे आसात ते ना म्हणटले डॉक्टर्स आसात, मम्मा आसा, सो हांच्यांनी तुमकां कशा पद्दतीन ते करपाक मोटिवेट केले, किंवा करीत आसतना कितें प्रॉब्लेम आयिल्ले आसात ताचेर कशा पद्दतीन तुमी पळोवपाक सोदता? ओके, सो तांचो दोगांयचो आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबाचो, म्हजो व्हडलो भावूय आसा ताचोय, म्हज्या ह्या यश मेळच्या फाटल्यान तांचो खूब योगदान आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणजे ही एग्जाम, ह्या एग्जामीची तयारी करता आसतना तुका ऑब्वियसली तासन तास शिकचें पडटा.
माझे सकाळी उठून म्हजे सगळ्यांत पयलीं क्लासीस आसताले, मागीर क्लासा नंतर जेवण जावन बीन सगळें म्हजें स्वताचो सेल्फ रिविजन स्केड्युलूय तयार आशिल्लो. हे सगळें करपा खातीर आनी हे सगळें जावपा खातीर तुका सगळ्यांत चड आवश्यक जे आसा, सगळ्यांत चड आवश्यकता जाची आसा ते म्हणजे घरांत एक बरो सपोर्टीव माहोल आसचो. हो माहोल तयार करून दिवपा खातीर दोगांयचो आनी म्हज्या अख्ख्या कुटुंबाचो खूब व्हडलो योगदान आसा. दुसरी गजाल म्हणजे मॉरल सपोर्ट. खुबशे भुरगे जे ह्या एग्जामीक प्रिपेर करतात, म्हाका खबर आसा तांकां तांच्या फॅमिली कडल्यान किंवा इवन फ्रेंड्सां कडल्यान खूब प्रेशर आसता की तुवें नोकरेक लागचें किंवा तुवें कमोवपाक लागचें, अशे खूब तरेचे प्रेशर आसता. कांय जाण म्हणटात की आनी फुडें शिकून तूं कितें करतलो, PhD करून कितें करतलो, तुवें ऑलरेडी तुजी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट केला. असो प्रेशर दोगांय कडल्यान किंवा म्हज्या खंयच्याय फॅमिली मेंबरा कडल्यान म्हाजेर केन्नाच येवंक ना. सगळो फूल सपोर्ट आशिल्लो, फायनान्शियल सपोर्ट जावं किंवा मॉरल सपोर्ट जावं, ह्या दोनूय तरेच्या सपोर्टा शिवाय हे यश जे म्हाका प्राप्त जालां हे केन्नाच शक्य जावपाचें नासलें. ऋषिकेत, आनी एक विचारपाक सोदता. आयज गोव्यान येदे व्हडले मोठे कामाचेर म्हणजे मोठ्या पदाचेर जी एग्जाम आसा तातूंत तुवें यश संपादन केलेलें आसा, सो ताच्या खातीर पेडण्यांतलो आसा आनी सो पेडण्यांतल्या लोकां खातीर, पेडण्यांतल्या भुरग्यां खातीर किंवा पेडण्यांतल्या पालक आसतले तांच्या खातीर किंवा संपूर्ण गोंयच्या भुरग्यां खातीर कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? सगळ्यात पहिली मेसेज म्हणजे की गोंयच्या लोकांक किंवा पेडण्याच्या लोकांक किंवा भारतांतल्या लोकांक हाची जाणीव जावपाक जाय. आनी खुबश्या लोकांक ही जाणीव आसा सुद्दां की आमच्या समाजाचो जो फुडार आसा तो फुडार जावपा खातीर, ताची प्रगती जावपा खातीर सगळ्यात चड मोठी भुमिका खंयच्याय एका फिल्डाची किंवा खंयच्याय एका क्षेत्राची आसा, ती आसा सायंटिफीक रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट. सो हांवें जें शिक्षण केलां किंवा ह्या एग्जामी थ्रू जें म्हजें फुडलें शिक्षण आसतलें तें सगळें सायंटिफीक रिसर्च आनी डेव्हलपमेंट हातूनच आसतलें. सो म्हाजो जो मेसेज आसतलो खास कर पेडण्याच्या युवकां खातीर तो म्हणजे की तांच्यांनी हे जे विज्ञान आसा किंवा खंयचेय एक सायंटिफीक फील्ड आसा, तो फिजिक्स जावं, केमिस्ट्री जावं, कंप्युटर सायन्स जावं, मेडिकल सायन्स जावं किंवा खंयचो आनीक फील्ड जावं, हातून तांच्यांनी रुची घेवची, हाचें शिक्षण तांच्यांनी घेवचें. फक्त प्राथमीक शिक्षणाची हांव गजाल म्हणना, पण फुडलें एडवान्स्ड रिसर्च लेवल शिक्षण हाचेर सुद्दां तांच्यांनी विचार करचो, कित्याक आमच्या समाजाचो भविश्य ह्याच रिसर्च फिल्डानूच तयार जातलो. एज फार एज गोवा इज कन्सर्न, आमचे जे गोंयान आसा ते तुका सायंटिफीक पोटेन्शियल खूब आसा. ह्या सायंटिफीक पोटेन्शियलाचो जर तुका सगळ्यांत बऱ्या तरेन वापर करपाक जाय जाल्यार गुड क्वालिटी सायंटिफीक इन्स्टिट्यूट्स हे गोंयांत तयार जावपाक जाय. आनी ते तयार करपा खातीर जर म्हाज्या सारकिले विद्यार्थी किंवा आनी कोण खुबशे अशे गोंयचे भुरगे आसात जे तुका जगभरात खुबशे बऱ्यो गोश्टी करतात, खूब बऱ्या पदाचेर आसात, तांचो जर सहयोग किंवा तांची जर मदत जाय पडली जाल्यार म्हाका विश्वास आसा की आमी सगळे बरोबर येवन जर कितें करूं शकता ह्या गोंयच्या समाजान सायंटिफीक टेम्परमेंट किंवा सायंटिफीक रिसर्च कल्चर एस्टॅब्लिश करपा खातीर जाल्यार आमी फुल्ली योगदान दिवपाक आमचे तयार आसा. आयज इतल्या पर्यंत तुवें शिक्षण घेतलां, सो फुडलो जॉब जर म्हणून जर करपाचो जर जालो जाल्यार खंय त्या पदा पर्यंत, खंयच्या पदा पर्यंत वयच्या खातीर खंयच्या स्टेटीन वचूचें पडटलें तुमकां? त्या लेवलची आमचे कडेन गोंयान अवेलेबल आसात काय? सो सध्या तरी म्हाज्या फिल्डांतले जे तुका टॉप इन्स्टिट्यूट्स आसात ते तुका सगळ्या गोंयच्या भायर आसात. जर हांव कांय इन्स्टिट्यूटांचें जर नांव घेवचें जाल्यार सगळ्यात टॉप इन्स्टिट्यूट म्हणजे म्हाज्या फिल्डा खातीर किंवा जनरल सायंटिफीक रिसर्चा खातीर आमच्या भारतांतले सगळ्यात टॉप इन्स्टिट्यूट आसात ते म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट फॉर सायन्स बँगलोर. दॅट इज नंबर 1 इन इंडिया. मागीर तुका वेगवेगळे IITs आसात, IIT मद्रास जावं, IIT बॉम्बे जावं, IIT दिल्ली जावं, IIT कानपूर जावं, हे तुका इन्स्टिट्यूट्स आसात. मागीर तुका स्पेशल तरेचे एक इन्स्टिट्यूट्स आसात जेंचें नांव आयसर, इंडियन इन्स्टिट्यूट फॉर सायन्स अँड एज्युकेशन रिसर्च, जंय तुका फिजिक्साचेर किंवा मॅथमॅटिक्साचेर किंवा केमिस्ट्रीचेर किंवा बायोटेक्नॉलॉजीचेर ह्या फिल्डांत तुका खूब रिसर्च जाता. हे तुका इन्स्टिट्यूट्स एक पुण्याक आसा, एक कोलकाताक आसा, एक तिरुवनंतपुरम आसा. सो अशें तुका देशभरार अशे इन्स्टिट्यूट्स तुका अनेक इन्स्टिट्यूट्स आसात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.